Not tryna be in there, not tryna be cool, just tryna be in this. Tell me how you do. Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room? 'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel you too. I wanna see the sunrise and your sins, just me and you. Light it up on the run. Let's make love tonight. Make it up, fall in love twice. But you never be alone. I've been with you from dusk till dawn. I've been with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I love you when things go wrong. I've been with you from dusk till dawn. I've been with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. We were shut like a jacket, so do yours. We would roll down the rapids to find a wave that fits. Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room? 'Cause I wanna touch you, baby. I wanna feel you too. I wanna see the sunrise and your sins, just me and you. Light it up on the run. Let's make love tonight. Make it up, fall in love. Try. मोगळा जेजू तुम्ही काजाराच्या मठवात भेट देऊन अजापा केली तसेच आईच्या या काजाराच्या कार्याची तुम्ही भेट दिली आम्ही विनंती करता समस्त भक्तांनो सारासायला तुमचे दाराळ आशीर्वाद या कार्याचे असून आमच्या बाबा सगळीच्या जीवना पोयसो किती राजा प्रिय तुमची सरकार जाता तशी Sangatas slave to slave and slave for gypsy changes. सरकार राजा काम संजीवी स्नार बसना या कार्य करताना चर्चा केली ससन सोशोगी तांका येसमिया कंपनी ससन सोशोगी तांका येसमिया बापाचे उकाचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. यादीन वासुयांतो बरो सोम्यादीन वासुयांतो बरो मोगा परिमिता सोकोरो दिवसोन सोम्या सर्वैकाळी वाकंतो मैमन संसकाळी रसातो सैतानी या संसारी रायामा सर्वांसो सदाकाळी सोम्यादीन वासुयांतो बरो सोम्यादीन वासुयांतो बरो सोम्यादीन वासुयांतो बरो मोगा परिमिता सोकोरो. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever.
Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, forever, forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever. I have called you by name. I have carved out your name. I will not forget you nor forsake you. Fear not, I have redeemed you, redeemed you, redeemed you. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, forever, forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. सूर्याची किरणा मोगापर जळीत आता. एक साली म्हणून दोन्ही काळजां. सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां. मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना. सूर्याची किरणा मोगापर जळीत आता. एक साली म्हणून दोन्ही काळजां. सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां. मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना.
मोगा आमची काळजां आयच्यान एक जाली चंद्र नखेत्रां कुपार लिपतली बरयली पत्रां वाऱ्यार उक्तली धाकटुली सुकणी खोटेरां लिपतली मोगा आमची काळजां आयच्यान एक जाली Sometimes the waves, they keep on crashing in. Sometimes the rain, it never seems to end. I'll be alright, my friend, if you stay by my side. Sometimes our worries get the best of us. Sometimes the hardest we try is not enough. All will be well as long as you stay by my side. You help me take this weight off my shoulders. Always run my way when I call you. You're the anchor I'm holding tight on to. You are my home away from home. I wonder if the sun will shine. Some days I pray for just a ray of light. Come take my hand and tell me you'll stay by my side. Some days I feel like I'm against the wall. Some days I feel I'm barely holding on. All will be well as long as you stay by my side. You help me take this weight off my shoulders. Always run my way when I call you. You're the anchor I'm holding tight on to. You are my home away from home. महिमा बाबा गने पिता गने स्पिसंता महिमा बाबा गने पिता गने स्पिसंता महिमा बाबा गने पिता गने स्पिसंता देवले बड़े ने असली दाय हम जीवन में मौत छोड़ाई मगर समर्थ चले आमीन एकम जो पति नमः प्रेम संपूर्ण वरदान जो पद की जगह ना बोल सांति राज्य
खुशी जाता तशी संसारांत आमचं दिसतो प्रयास अजून कधी काकू वेटले आमकाने करा आम्ही एकत्र जे समजा श्रीरामचंद्र सदेवांचं देव पॉली खुशी भगवती बरी देवाच्या महिमा आपल्याला दिली आमच्या अमरच्याकडे राम जे समजा श्रीरामचंद्र सदेवांचं देव पॉली खुशी भगवती बरी देवाच्या महिमा आपल्याला दिली जे समजा श्रीरामचंद्र सदेवांचं देव पॉली निरंतर प्रकाशाचे पावली आणि समाधानांत विषय घेता आम्ही मुझे मुक्ति बंद तुझ्या जैसा अमृता समर्पिता मुझे थोड़ा मुझे काम मुझे तोड़ मुझे गाड़ी मका सगळे काय दूर नसना हे मगळे मी येऊन तुझं जल्लवडी घाट आणि समाड मका तुझी आज तरी होत मिळवली सोने अंधार मेरे आशीर्वादी Shall be showers of blessing. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, precious reviving again. Over the hills and the valleys, sound of abundance of rain. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. सूर्याची किरणं बांधतेली तरुणा तू येताना आज मुझ्या लग्नान होकलेच्या नेसणार मोजन जाताना सूर्याची किरणं बांधतेली तरुणा तू येताना आज मुझ्या लग्नात होकलेच्या नेसणार मोजन जाताना वर्षांतावून मुझ्या कल्पनाच्या आंजा रूपणे तुझे मुझ्या काळजांत कोणसो नाचले लाकांत एकले तू मुझे होकले माकास दिवच्या तुका देवान रसले लाकांत एकले तू मुझे होकले माकास दिवच्या तुका देवान रसले गरदार मुझे सोबोय येण्यान तुझ्या संतोष माका लाबोय जिणयेन मुझ्या गरदार मुझे सोबोय येण्यान तुझ्या संतोष माका लाबोय जिणयेन मुझ्या माका आदार जा गोरसो उजवाड जा दोगाई मेळिया सुफोड करिया जीवित मुकले
आमेन. मोगाच्या फ्रायन आणि जेनिफर 2 कुटुंबात हांव तुमी बाईसान आयल्यात. ह्या देवा मंदिराच्या ह्या दारवट्यार तुमी उबी आसात. आज ह्या देवा मंदिरांत व्हडलें आजाप घडटा. दोग आसली एक जातात, एका नव्या जिविताची कुटुंबा जिविताची सुरवात करता. हो साक्रामेंत जोडच्याक तुमी आयला, जे देवान जोडलां ते मनशान म्हणून म्हणटा. देव तुमकां जोडटा, तुमकां दोगांक सांगत हाडटा तुमच्या मरिपाक एका कुटुंबा जिविताची सुरवात जाता. आज कोवी सभा संतोष पावता, कित्याक आज कोवी सभेक आनी एक नवें कुटाण मेळटा तुमचें. देखून आज कोवी सभा संतोषान हो संस्कार जोडून तुमकां दोगांयकी स्वागत करता. नमस्कार सगळ्या सत्तर ह्या नांवान मंदिरात हो साक्रामेंत जोडच्याक स्वागत म्हणटा आनी आमी तुमचे खातीर मागता. तुमी एकमेकांची मागा आनी हो साक्रामेंत जोडून तुमच्या जिविताचेर लाभ करून सुरवात करा. दोगांयकी बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. मोगाचनो तुमकां समेस्तांक देव बरी सांज मागता. आज आमकां वर्तो संतोष. आज आमच्या मोगाची फ्रायन आणि जेनिफर लग्न संस्कारांत एक जावन सौभागी दिवस. ह्या तांच्या संतोशान भाग घेवंक आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक, याजकांक, सैऱ्यांक आनी मोगाच्यांक फ्रायन आनी जेनिफराच्या नांवान तशेंच तांच्या कुटुंबाच्या नांवान ह्या पवित्र इवक्रिस्ताच्या बलिदानाक मोगाचो आनी मानाचो हार्दिक स्वागत मागता. लग्न मनशाकुळाक एक देवाचें आपोवणें, तशेंच लग्न सर्वेस्पर देवान ताच्या मोगाचो अनुभव आनी आत्मीक बरेपण जोडूंक आसा केल्लो एक पवित्र संस्कार. आज फ्रायन आनी जेनिफर देवाच्या ह्या आपोवण्याक आनी मोगाक पाळो दिवन, तांकां जल्म दिवन, ल्हान व्हड करून देवाच्या भिरांतीन आनी कुटुंबाच्या मोगान वागोवन बऱ्या फुडाराक पावयिल्ल्या वडिलां आनी कुटुंबां सांगता देवान तांचेर उतरल्या सर कुरपे देण्या खातीर अर्गां दित आसतना मुखलें तांचें लग्नात जिवीत सुफळ जावं आनी देवाच्या विस्नार आशिर्वादांनी भरलेलें जावं म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. तुमचें लग्नाचें इन्विटेशन हांवें वाचतना म्हज्या मतीक आयिल्लें एक कॅप्शन तुमी ह्या तुमच्या काजारी जिविताक फ्रायनाच्या इन्विटेशनांत हांवें वाचलें. तें गितांतलें गीत अध्याय 3 वाक्य 4. आय हॅव फावंड हू माय सोल सर्चस म्हणून. म्हजो आत्मो कोणाक सोदता तें म्हाका मेळ्ळां, तो म्हाका मेळ्ळा म्हणून. आनी हो संभ्रम चलोवंक आज तो मोग तुमचो मेळिल्लो संभ्रम चलोवंक तुमी ह्या देवळाक आयल्यात. आनी हो मोग सस्नीक जातलो ह्या लग्ना संस्कारा वरवीं. आनी देवाची कृपा मागोवंक सैर्या सांगाता आनी तुमी हांगा आयल्यात. विशेश रितीन आज तुमच्या पसत आमी याजक आनी हांगा जमल्ली सर देवपर्जा मागतलीं आनी विशेष रितीन देव तुमचेर आशिर्वाद घालून दी म्हणून विशेष रितीन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी सर मागता.
ह्या मिसाचें बलिदान फावो त्या रितीन वांटो घेवंक आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी म्हणुया हांव पातकी सर्पदा बापाक बावयलो असो गुण हांव सास सांगता वायटा धरून आनी बरें सांडून हांवें जायती पातकां केल्यात हुमजो अपराध हुमजो अपराध ह्या पासून वेदना संपवाड मुली सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हणजे आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनादिकारातून प्रार्थना मागता. सर्वदेदार देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दायेन आयकून घे. फ्रायान आनी जेनिफर तुज्या भुरग्यांचेर तुजे कृपेचो पावस घाल. तुजे वेदी मुखार ती लग्नां देखवडतात तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां तीर्ख. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. देवाची सोल्यापेट असली त्या सर्वेस्पराच्या मंदिरान सॅम्युएल न्हिदोन आसलो. तेन्ना सर्वेस्परान उलो केलो, सॅम्युएल सॅम्युएल. ताणें जाप दिली, हांव हांगा आसा. आनी तो एलिशी धांवलो आनी ताणें म्हळें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलय.
एलीक जाप दिली, हांवें तुका आपोवंक ना. परतून न्हिदोंक वच. तो न्हिदोंक गेलो. परतून सर्वेस्परान उलो केलो, सामुवेल सामुवेल. तो उठलो आनी एलीशी वचून ताणें म्हळें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय. पूण ताणें जाप दिली, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना. परतून न्हिदोंक वच. तेदोळ पर्यान सामुवेलाक सर्वेस्पराची ओळख नातली आनी सर्वेस्परान आपलें उतर ताका तेदोळ पर्यान कळीत करूंक नातलें. सर्वेस्परान परतून तिसरे फावटी सामुवेलाक उलो केलो. तो उठलो आनी एलीशी वचून ताणें म्हळें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय. सर्वेस्पोर भुरग्यांक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक समजलें. देखून ताणें सामुवेलाक म्हळें, न्हिदोंक वच आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार जाप दी. उलय सर्वेस्परा, कित्याक तुजो सेवाक आयकता. सामुवेल आपल्या जाग्यार न्हिदोंक गेलो. सर्वेस्पोर येवन ताचेशी उबो रावलो आनी आदले परी ताणें उलो केलो, सामुवेल सामुवेल. सामुवेलान जाप दिली, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवाक आयकता. सामुवेल वाडलो आनी सर्वेस्पोर ताचे सवय आसलो आनी ताचें एकच एक उतर निर्फळ जावंक ताणें दिलें ना. देवाचें उतर. भावा भयणीनो, तरी पूण सर देणे आपणा चड वर्तें देणें जोडूंक तुमी आतूर जाया. सगळ्यां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर बसांनी उलयन तरी म्हजे तें मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी, किणकिणतल्या ताळा बरी. प्रवाद करचें देणें म्हाका आसत जाल्यार आनी गुपीत संगतींची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसत, वा एककडचो पर्वत अनेक कडेन वसोसो करचो तितलो बाबार्थ म्हाका आसत तरी म्हजें तें मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्हय. आनी सर म्हजें आस्तबदीक दुर्बळ्यांक पोसूंक म्हणून हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजें तें मोग ना जायत जाल्यार तें कांयच म्हाका उपकारना. मोग सस्नीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, आपलीच बडाय उलयना, हंकारान बरना, मोग मर्यादिविणें चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोश पावना, बगार सत जिखिल्लें पळोवन संतोश पावता. मोग सगळें सोंसून व्हरता, सगळें सतमनता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता.
मोग केदींच सरना देवाचें उतर हें प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता दुसऱ्या दिसा जुवांव आपल्या दोगां शेसा सांगाता नव्यान थंय उबो आसलो. तो वळताना जेजूक तेनेच्यान समकून वेतना पळयलो आनी म्हळें, पळया देवाची शेळी. ही ताची उतरां आयकल्ले दोग शीस जेजूचो पाटलाव करून गेले. जेजू पाठींग उलो आनी ते आपणा पाटल्यान येतलें तें पळोवन तुमी कितें सोदतात म्हूण विचार लागलो. राबी तूं खंय रावताय म्हणाले ते. येया आनी पळया म्हूण जेजून तांकां सांगलें. ते गेले आनी तो खंय रावता तें तांणी पळयलें आनी त्या दिसा ते ताचे सांगाता रावले. जुवांवचें आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ल्या दोगांतलो एकलो सिमांव पेद्रुचो भाव आंद्रे ताणें वचून पयलें आपल्या काश भावाक सिमांव सोदून काडलो आनी मेस्सिया आमकां मेळ्ळो म्हूण सांगलें. उपरांत तो सिमांवक जेजू सरशीण आपोवनान आयलो. जेजून ताका पळयत म्हळें, तूं जुवांवचो पूत सिमांव, तुका ह्या फुडां केफस म्हणटलें. देवाचें उतर हें आनी जेनिफर हेल्प कर इल्लें. तेले दर बडत्या हेल्प कर म्हळें. काजारा बट्टो पॅकेज येता ती ओकलेक हेल्प करचे जायत गी आनी एस्केप करूंक ना ते तांतू पॅकेज येता. जेनिफर आनी फ्रायन कितले पदरां पळया तुमच्या काजाराक. चिंतलें गी, एक्सपेक्ट केल्लें गी. इल्लें केल्लें गे एक्सपेक्ट. बरें बरें, वेरी गूड. तुमी चिंतलेच्या केसड तायल्या जावं की पुरो आनी पदरां म्हणटना फ्रायन आनी जेनिफराचें काजार काजार. बरें स्मायल दिया सुरवेर, म्हाका पळोवन न्ही एकामेका पळोवन. वेरी गूड. ते स्मायल दाळे आसून दी. कित्याक आमी सांगलां स्माईल दिजे एक तुमी काजार जातात सांगत येतात आनी एक कारण तुमी स्माईल दिजे तुमच्या काजाराक जेजू येता. काणा शहराच्या लग्नाक गेल्लो जेजू तुमच्या काजाराक येनाय. कंडी जावन येता, बेसांव दिवंक येता, सांबाळूंक येता, देखून तुमी संतोश भरीत आसा जाय. काजार तुमचें काजार कॅटरिंग, MC, हॉल, राटावळी हजार, शर्माव जालो तर लांब जातलें बेजार, देखून सांगन हांव गरजनातलें रजार. तुमी बरें कर मागाज ह्या मिसार, बेसांव दिवंक येतलो सोमी जेजू आल्तारीच्या मेजार. विशय कळ्ळो मुखार चिंता सुरवेर तुमकां आपुणें दिलें हांवें मागण्याक. थोड्यो संगती आज गरजेच्यो. पयले सुवातेर काजार म्हळ्यार कितें गी म्हणून. आज तुमची जाप आयकूंक गेली जाल्यार 8 रम्स रंगत रावचें पडा. हांव तें सांगता मागीर तुमी रिकॉल केल्यार जालें जायत गी. ओके. काजार म्हळ्यार कितें गी म्हणून. फ्रायन आनी जेनिफर, काजार म्हळ्यार एक सक्रामेंत. पयलें उडास जोरचें. बिकॉज यू आर कॅथलिक्स, तुमी कॅथोलीक म्हणल्या खातीर पविस्तान तुमी घेतला देखून खऱ्या निजा देवाची वळख तुमकां मेळ्ळ्या देखून तुमी आज घेतात ते हांगा सक्रामेंत. तो खाली एक कॉन्ट्रॅक्ट वा कमिटमेंट ते एका लेवलार मात. बट तुमचे ते कॉन्ट्रॅक्ट आनी कमिटमेंट ते सक्रामेंटाच्या स्टँडर्डा काडला कोणें? जेजू. ताच्या कुर्सांनी मरणांनी जिवंतपणा मारिफा. देखून ह्या खातीर उडास जोरचे काजार एक सक्रामेंत. हेचे पयलें वचपान पळयलें आपोवणें मेळ्ळें. आपोवणें सामुएलाक. ताका आपयलें सामुएल पयलें कळो ना ताका. मागीर ताका कळ्ळें देव आपयता म्हूण. आज तुमकां हें आपयलां दोगांयकी. ताच्या सेवेक एकामेका तुमी काजारी जिविता मारिफात एका अपुर्ब्याचें कुटाम बांदून तुमी सोम्याक येस मनशाक आज एक दीस मात न्ही हर एका घडीत आनी हर एका परिस्थितींत तुमी येस मनशाक. देखून तुमकां पयलें सक्रामेंत उडास जोरचें. आनी देखून काजार म्हणल्यार खाली जॉली मात्र न्ही, होली सयत पयलें उडास जोरा. दुसरो विशय काजार खंय जावचें गी म्हणून. काजार थोड्यांनी म्हणचें थंय जाल्लें, हॉलांत जाल्लें, CVC हॉलांत जाल्लें, हें जाल्लें पळोवन सतत म्हणल्यार थंय व्हडलें फंक्शन आसता देखून हांगा उणी येवन जण येवचें देखून मात्र
उडासुरीचे काजार जाल्ले कोणी आसतना जाल्यार तुमचे काजार खंय म्हळ्यार बद्यार सान राफायल फ्रिगजेत. ओके, ह्या आल्तारी कडेन उडास दवरूंक जाय. आमकां हर एक आमच्या बऱ्या फला काडचें हांगास पविस्तानांत निमाणे पर्यंत देखून ह्या आल्तारी कडेन तुमी काजार जाल्या म्हळ्यार अर्थ तुमी देवाच्या सदरेंतात, देवाच्या बेसावाक आशेवन आयला. आजकाल मस्त जाणां काजार जावंकूच आयकनात, लिव्हिंग रिलेशनशिपार रावतात. आनी काजार जाल्यारय खंय खंय पोरे कडेन JCBच्या बाकेटीन बसून काजार खंय, आनी खंय खंय लॉरीयर बसून काजार, खंय खंय सारकास करतात, खंय खंय काजार करतात, क्रिएटिविटी. पूण तुमी हांगा आयल्यात आल्तारी कडेन, आचाकी वर तें काजार ना, आचाकी वर तो निर्धार ना. देखून बरें काम तुमी केलां, देव तुमच्या सवय आसतलो. तिसरें, काजार केदाळा घेवन कालें फादर तुमकां येदाळांत डेट सांगल्या 6 म्हयन्यांत, आतां काजार केदाळा विचारतात. काजार आज जानेवारी 13 काजार फकत आज काजाराचें कार्य और काजार म्हणयात. पूण काजार केदाळा घेवन सांगल्यार हर एका दिसा काजार जेनिफर आनी फ्रॅन हर एका दिसा तुमी दिल्लो आज दिल्लें उतर तुमी रिन्यू करना जाल्यार आनी हर एका दिसा जस्ट मॅरिडा ब्रेथ तुमी आसना जाल्यार काजार असो अर्थ घडयतात. देखून आज एक दीस बरें करून मेकअपांनी करून बरें कोटांनी घालून फाल्यांतान वट्ट रातचें फाटचें जिवितांत तशें आसचें न्ही. जिवितांत केदाळे आजच आमी काजार जाल्ले आत्तां आमी काजार जाल्ले म्हणल्यार बरें त्या रितीन आसल्यार खंडीत जावन तुमचें काजार बरें सोंपता. आनी पळयतलें कितले जेई जाता, इल्ले मोसरी जाय जीन पळय जोडी आत्तां काजार जाल्ले बरी आहात, कितले अपुरबायेचे तांकां पळोवन शिकार रे म्हणाचे उरल्यांनी पळोवन. ओके, देखून काजार हर एका दिसा. आनी हाका जेजूची गोल्डन रूल जायचे, जेजूची गोल्डन रूल भांगराचे नियम आसा. जें कितें तूं कितें करचें चिंताय तें तुका हेरांनी कितें करचें चिंताय तें तूं तांकां कर. देखून तूं उडास दवरचें. कोण पयलो तुमचें झगडें करूंक न्ही, तुमचे पैकी कोण पयलो मोग करच्या आनी तशें आसल्यार हांव मुखार गी तूं मुखार गी, हांव पयलें गी तूं पयलें गी म्हणून मोगान तुमी ते केलें म्हणटात तुमी आसल्यार उडास जाला. तुमी एकामेकाक कॉन्ट्राडिक्टींग न्ही, एकामेकालें एका कॉम्प्लिमेंटींग. ओके, तें करनासल्यार तुमचें जिवीत अपुरबाय जाता आनी काजार केदाळे म्हणलें बरी सोंपता. काजार कशें जावचें चवथें सवाल. फादर गोत्तू ना तुमकां काजार जावचें कश्ट न्ही. MC सांगाचे, फादरापान सांगाचे, हांगा बूक करीचे, थंय कॅटरिंग सांगाचे, कॉयर सांगाचे. यबा जिवनात कते बडी पडो फादर दम्माया आनी काजार ना. कित्याक काजार कशें जावचें म्हळ्यार वडिलां कडेन घरच्या आड्यांनी न्हवऱ्या ओकले दिसाला कळटा कितले कश्ट आहा. तें काजारा विशयान उलयना, तें भायली राटावळ मात. काजार कशें जावचें म्हळ्यार इतलें पुरो करन जर काळजान काजार जायना जाल्यार जेनिफर आनी फ्रॅन काजार करता. आजकाली ड्रामा मात जाता आसतना व्हिडिओ काडयेत बरो करन फोटो काडयेत प्रबडेशन जाता की बेसांव दी पळय व्हडलें बेसांव दी पोज दी पोज मात बेसांव दिता म्हणसर एक चिक्क फोटो जाली आनी मागीर हात सकयल घालवना मागीर बेसांव दिजे म्हणना. पोजा खातीर ऑर व्हिडिओग्राफी खातीर काजार जाले बरी जाता. केन्ना तुमी काळजान काजार जायना जाल्यार. देखून यो गिवींग टू ईच अदर, गिवींग अ सेल्फ टू ईच अदर. काजार भायल्ले राटावळीच्या की चड भितरली राटावळ म्हणजे यू आर मॅरींग इन लव अशें म्हळ्यार पावना केदाळे ऑर येदोळ म्हणले बरें म्हळ्यार पावना. त्या प्रमाणे जियेज दॅट इज. आनी पंचवें इसारचें निमाणें सवाल कित्याक काजार जावचें घेवन कित्याक काजार जावचें. थोडे म्हणटात आनी कालें जावचें फादर आनी थोडे म्हणटात घरा वत्ताय करतात फादर. केदाळा मम्मी म्हणटा केदाळा जाताय रे तुजें केदाळा जाता रे सकाळांचें जालें तें सोणूचें जालें या मण्णूचें जालें तुजें केदाळा काजार रे घरा धरबडटा देखून काजार जावचें. मागीर एकलो म्हणालो झगडो घडणी ना हॅव टू ब्लेम समबडी सो हॅव टू मॅरी. कालें जाल्यार व्हंकले न्हवऱ्या ब्लेम करचें न्हवऱ्यान व्हंकल्या ब्लेम करचें. यू नीड समबडी. घरा मागीर तर फाटी खंय काम करूंक जाय म्हणी काजार जावचें आसा तसलें नॉट. मॅरेज इज फॉर वॉट. काजार कितें आमी सांगल्यार एकामेकाचो मोग करच्याक एकामेका गौरवान चलच्याक आनी एकामेका विश्वासपणांत सांगात दिवच्याक निमाणे पर्यंत. देखून आज तुमी भास दिता आसतना ह्यो 3 संगती मोग करता मान दिता निमाणे पर्यंत. ह्यो 3 संगती इम्पॉर्टंट. 3 तिकां ऑर इवन 3 केळ्या म्हणयत ते पवित्र तुमच्या लग्नाचे आतां 3 केळ्या रूम कळ्यार मात्र तुमच्या लग्ना सलवसांव आसा. मोग कसलो आज दुसऱ्या वाचपांत आयकलें अपुर्बें त्या आयकलें म्हळ्यार मोग सरना मोग मोसर करिना मोग राग करिना. थंय तुमी मोग म्हूण घालच्या बदलाक फ्रॅन आनी जेनिफर म्हळ्यार नांव घालीचें. फ्रॅन आनी जेनिफर मोसर करिनात, फ्रॅन आनी जेनिफर राग करिनात, फ्रॅन आनी जेनिफर एकामेका खालें एकामेका जोर करिनात कितें तें. ओके, हर एक कडेन मोग म्हण आले कडेन तुमचें नांव घालें जाल्यार यू नो द ब्युटी ऑफ लव. ब्युटी ऑफ लव. आनी मोग कसलो सोम्यान शिकयले तसलो. त्या मोगांत समजणी आसा. त्या मोगांत एकामेका उलयतात. यू शेअर ईच अदर ओपनली. त्या मोगांत एकामेका आयकतात.
म्हाका फुरसत ना, हांव बिजी ना. इफ यू आर बिजी फॉर यू तुज्या कामांतच युअर लायफ वील बी क्रेजी. सो टू मेक इट इजी रिमेंबर गॉड्स लव. देखून तो मोगांत आयकोंक आसा, मोगांत एकामेका उलोवंक आसा, आनी उलयलें आनी आयकल्लें तुमी समजोवंक आसा. यू हॅव टू अंडरस्टँड ईच अदर. फ्रायन उडास दोरीचे तें वकाल तें चेडू आनी तुवें उडा तूं चेडो. सुलभ ना, मायंड सेट डिफरंट टोटली. देवान रस्ता आसतना कुडीन मात चेंज करून रसले न्ही मोतीन ती. आतां तुकाच सांगचें, व्हेकल वर नेताय, टू व्हिलर वर नेताय फ्रायन, इंडिकेटर चेड्या केदाळा घालतात, रायटा गोवंका केदाळा घालतात. चेड्यान इंडिकेटर घालचे केदाळा कोत्ताय गुंच्या पयलेंत हांगा गुंतानंतर टिक किंग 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 गेल चेडवा इंडिकेटर केदाळा घालतात. 1 किलोमीटर पयल्यान सुरू करतात इंडिकेटर कुई कुई केदाळा पडचे रायटा गुंता बाम चिंतून फाटल्यान वचचें पडटा. दॅट इज अ डिफरन्स. देर सो मेनी सच डिफरन्सेस. यू हॅव टू अंडरस्टँड द मायंड डिफरन्स आनी एकामेक एडजस्ट करून वचचें. मोग तसोलो आनी तेन्ना अंडरस्टँडींग असो मोग आसल्यार खंडी जावन काजार बळटा. मान म्हळ्यार मान कसलो, गौरव कसलो, झुजे आनी मुरयेंत शिकाचें. फ्रॅन झुजेत हांव गौरव दिवन शिकाचें. झुजे पळय ताच्या पत्नी कडेन मुरये कडेन ताका लग्न फिक्स जाल्लें, करार जाल्लें. ती पवित्रात्म्यान गर्भेस जाल्ली पूण ताका कळीत नासलें. तिका सोडची चिंतलें पूण गुप्ती सोडची चिंतलें. म्हळ्यार तिचें नांव पाठ जायनातलें बरें, तिचो मान पाठ जायनातलें बरें. तुवें रियेपडेन तसो मान राखोंक आसा, ताका सांबाळूंक आसा. यू हॅव टू रेस्पेक्ट. जेनिफर तुवें मुरयेंत शिकाचें. जेजू भायर पडलो टेंपलान गेल्ले कडेन, सोदलें दोगांनी सोदलें. ती पुरपुरली म्हूण खंय ना पळयत पुस्तकांत. मेळटा आसतना जेजू मुरयेन कालें म्हणलें पयलो वचून तूं खंय गेल्लोय. हांव आनी तुजो बाब म्हणना ती, तुजो बाब आनी हांव सोदून आसल्या. पळय केदाळय रेस्पेक्ट. सोदून आसच्या हांव मात सोदलें आबा, तूं खंय गेल्लोय, वॉट्सॅपार आहलोय, हांव सगळ्यांनी सोदून आहलो म्हणून ताका तूं वयर दवरिना. बदलाक तुजो बाब आनी हांव सोदून आसल्या. फस्ट रेस्पेक्ट टू दी अदर. दॅट शूड बी द रेस्पेक्ट इन युअर मॅरीड लायफ. आनी तेन्ना तुमचें जिवीत आपुरब्याचें जाता. मोग मान आनी विश्वासपण निमाणें. विश्वासपण कशें जायचें की सांगल्यार एग्जाम्पल दिता हांव विश्वासपणान. ओके. आनी हें वॉच आसा न्ही, हें वॉच हांव म्हज्या हाताक बांदलां न्ही. हें वॉच हांवें काडयेत गी, कान दवरयात न्ही. व्हेरी गूड. आतां तुमी हें घालतात कालें नाल्यार हाताक कालें म्हण कानाचें घालतात चेडवा. कानाचें कान दवरयेत गी, कान दवरयात. कुडीक फिक्स करता हांव पूण कान दवरयेत. कांय बोगना फाल्यां घालयेत न्ही. जाय आतां काडयेत. आतां म्हज्या हाताक बोट आसा हांगा, बोट काडूंक जाता. हय म्हाका राती आतां बोटां नाका तुमकां घरा दवरूंक जाता. दवर न्हू ते बेड्डा देखीन दवरूंक जाता. जायना, हें काडूंक जायना. कित्याक दुखता. वॉच काडचें सुलाब. बोथ आर टायट टू द हँड. दोनी हाताक आसा. तशें म्हूण सांगून बोट काडटना दुखता, बोट काडूंक जायना. इज अ पार्ट ऑफ द हँड. दीस इज नॉट द पार्ट ऑफ युअर हँड. दीस इज द मेसेज फॉर यू. विश्वासपण कशें जायचें की सांगल्यार तुमकां एकामेका पयस येतना दुखाचें वचून वचो पयस आनी ती भिरांत आसाचें. इट इज लायक यू आर कनेक्टेड टू ईच अदर लायक हँड एंड फिंगर, neck and body or head and body. You are connected. You are bond that God gives you as not the watch and hand. Watch and hand atolo कानाचे आनी hand atolo न्ही, कानाचे आनी कान atolo न्ही. बदला तुमकां आज बॉन्ड दिता तो हातां आनी बोटां तसलो एक जावचें तसलो. इज मेकिंग यू वन. रिमेंबर. आतां सोबीत दिसतात. दीस वेताना इल्ली सोबाय बायली उणी जाता नॉर्मल सगळ्यां कडेन. पूण बायली सोबाय उणी जातना भितरली सोबाय तुमी चड ती कालेंकरीचे ती सोदून काडीचे आनी चड आनी चड मोगार पडाचे. भायल्या सोबायाच्या मोगार न्ही, भितरल्या मोगान. म्हणजे तुमी एकामेका आसात म्हणल्यार मोगान तुमी केन्ना आसात तेन्ना तुमचें जिवीत बरें जाता. आनी 3 संगती तुमकां सांगल्यात हांवें आनी ताच्या उपरांत थोडी सवाल आन्सरी दिला. एक होमवर्क दिता. एकच होमवर्क केलें म्हळ्यार केदाळय हें उतर तुमी सांगाचें. देव बरो तो आसल्यार पुरो. आज तुमकां दिवचें टॅबलेट. ओके. देव बरो तो आसल्यार पुरो. तुमकां कश्ट येतना देव बरो तो आसल्यार पुरो. खंय म्हणी जेनिफरान तुका पुरपुरल्यार तुजें काल सैबा वेळार येता म्हणल्यार 8 वरार तूं खंय गेलाय. 8 AM म्हणलें तूं 8 PM पावलाय म्हणटना जोर करतना खालें म्हूण देव बरो तो आसल्यार पुरो. जेनिफर खंय म्हणी तुका पुरपुरलो जाल्यार तो तुजें काल सायबीने नेसोन तूं जायना. मीस सुरू जालें कोण ना थंय तुजें आनी कितलें नेसोन म्हणटना भितरतान बोमार देव बरो तो आसल्यार पुरो. वॉट आय वॉन्ट टू से इज in all your good and bad times remember देव बरो तो आसल्यार पुरो. आमेन. पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेश्वरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात.
ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त आपलो भरपूर आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी त्या एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावंकू आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळून ह्या किरीत संस्कारांक तो तुमकां देण आनी बरता आनी घटाय दिता. ह्या बसत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे वजीर हांव तुमकां विचारता. फ्रायन आनी जेनिफर कोणेंच बळ करिनासतना पूण आपकुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव हांगा वय हांव हांगा आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेचो उजवा हात धरा आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे वजीर तुमची कबलात उसारा. हांव फ्रायन ग्लेन तुका जेनिफर म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण हांव भास दितां. हांव जेनिफर तुका फ्रायन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे वजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेश्वर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां त्या मनशान मोडी नये. ह्यो मुदयो आनी ह्या भांगाराचे नग एकामेकाक विश्वासाची खुणां म्हूण तुमी दिवंक वतात. तांचेर सर्वेश्वर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेनिफर म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. फ्रायन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. लग्ना समान क्रिस्त आनी पवित्र सभेतें एक व्हड गूट करून तुवें दवरलाय. देखून लग्नाचें पवित्रपण सांबाळूंक मार्गदर्शन दिवच्या आमच्या पवित्र सभेच्या सर मणयारां तूं राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. जावा बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. मोगळा बापा तूं विश्वासी देव तुजो मोगाचो सक्रामेंत आमकां दिताय. तर आज लग्नाचो संभ्रम आचारान आमच्या मोगाळ फ्रायन आनी जेनिफराक राख आनी सांबाळ. तांकां बरी भलायकी दिवन तांची मुखली लग्नाची सुफळ आनी तुज्या बेसांवाची कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. सर्गींचे बापा फ्रायन आनी जेनिफर सताच्या आनी नितीच्या मेटांनी चलूं मोगाच्या आनी समाधानाच्या जिणयेन परजळूं आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावं परजळूं म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. देवा पोती पोतिणेचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. फ्रायन आनी जेनिफर हांचो काजरी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी. अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. बापा सगळ्या क्रिस्तांव कुटुंबांनी माया मोगान एकवटान विश्वासपण आसा करूंक आमच्या कुटुंबाच्या सहसंद्यांक तूं उदार मनान बर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. काकुळदेच्या बापा आज लग्नांत एक जाल्ल्या होकले न्हवऱ्याच्या देवादीन कुटुंबाच्या संद्यांक प्रत्येक जावन फ्रायनाच्या बापायक फेलिक्स डिकॉस्ताक तुज्या पांयदळी समर्पिता. तांणी
कुटुंबा जिविता खातीर आपले जिणी सारोवन आज तुजे तें आसात तांकां सर्गी ससनाचो विशय लाभय म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळ बापा, आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या होकल्या न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमी सगळीं एकवटान रावूंक आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा, तुवें म्हळांय तुज्या पुतान म्हळां मागा मेळटलें बडेया उक्तें जातलें. ह्या साजन्या प्रमाणे ही आमची खालती मागणी तुका आमी उबारल्यांत. ही दयेन तूं स्विकार कर म्हणून आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीन. आमेन. प्रितीच्या बापा, संतोष बरी काळजान आमी तुका ओमताव ही देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयलाय, तर तूं तांचो खरो बापय देखून तूंच तांकां सदां एकवटली मायपासान सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर काळयेनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देव सैमांत जेजू सोवे मनशाक वांटो घेवंक येवचलें तुवें, आनी तुका करून जेजू सांगाती तुजे महिमेचे दायज सर्गी देखून जेजूच्या मरण आनी पुनर्जिवानपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापिलोय. काळान काळी उतरावर्ती येवजन ही तुज्या मोगाची, त्याच तुज्या उत्तम देण्याची दादलो आनी बायलाचें लग्न संस्कारांत सुफळ खुणां तुवें आमकां दवरलीं. असो लग्न संस्कार वरवीं तुजे येवजनेचो आमकां उडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची आनी काळजाची आशा वाडटा. देखून सगळ्या देवदूता संगाती आनी तुज्या मोगाचें किर्तन आमी निरंतरी एकाच तळ्यान आमी गायता. पवित्र आनी तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची
कूडू आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेजा आदी ताणें उंडो घेतलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. त्याच बरी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो आनी ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षाणें मेळच्या खातीर तुमचे बसत आनी समेस्त मनुश्य बसत तें वरवतले हे म्हज्या उडासाक करात. मावार्ता संगत पगठुया तुझे वरण आम्ही समारंभता तुझे पुन्हा जीवन आम्ही पगडता तुझ्या बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक, पीटर पौल आमच्या गवळी बापाक आनी सगळ्या याजकी वर्ग बराबर तिका प्रति मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इस्रा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुज्या परजळीत मुखां मळपळ्यां फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माये संगती भगेवंत जुजे तिचो पती भगेवंत धर्मता भगेवंत राफायल आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वदेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां दीर्घ घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां भोगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. लग्ना बेस्तान भितर सरून विदेशी आयिल्ल्या ह्या न्हवऱ्या फ्रायन आनी व्हंकलेक जेनिफराक जेजूच्या कुडी रक्तान पसून सदां एकवटलेली दवर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या बापा लागीं आमी मागया. पवित्र बापा मनशांक तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलीं. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावंक तुवें दिल्लें काम संवसारांत छाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तोच बावर्तीचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर फ्रायन आनी जेनिफर तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं
आनी एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन तुंस तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मेहनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां सदांच तयार करूं. हे तुजे धुवे जेनिफराक तुज्या सुबामदेन्यांनी बर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पळोवन आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उबेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ती सोबोव. ह्या तुज्या पुता फ्रायनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बाप्पा तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकवटांत वांटो घेवंक फावो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या फातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सवेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसो. माय मोगाचो गुर्त जावन एकामेका आमी शांती वाटोवया. ही जावन आसा देवा शेळी संवसाराची पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सर सुभागी. म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका लायकी मेळटली. She
give thanks because was given Jesus Christ His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because was given Jesus Christ His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give फ्रायान आणि जेनिफर तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. ह्या दोनाय देण्यापासून तुका आम्ही दिनू आसून विश्वासान आणि तुझे लागीं आम्ही मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भावा भयणी सदां एका एकवटल्ली रावन आणि आपल्या लग्नाभेसांत तुझे नाव आणि तुजो मोग मनशाक कळीत करूं. जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो. आम्ही आता आशीर्वाद देवाचो मागून घेवया. सर्वदेदार देव बाप आमच्या आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आणि तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मळ. देवाचो एकलोच पूत सुखान तशें दुखान तुमची खाखोळ करूं आणि तुमकां आदारण दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं आणि हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमकां समेस्ताचेर सर्वदेदार बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो आशीर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची फ्रायन आणि जेनिफर आज लग्न संस्कारांत एक जावन कुटुंबा जिविताक तुमी मेळत दवरला. तुमकां सर बरें मागता. Congratulations and God bless you and all the best as you enter into a new life, a wedding, family life, sacramental life. May God bless you. तुमच्या जिविता सर बरें मागता आसतना जेनिफराक वलेन्सिया फिरकेची थावन बद्यार फिरगोस कुटुंबाक मोगाचो आनी मानाचो येवकार मागता. जेन्स फिरगोस कुटुंबा तर्फेन फुडें तुमकां आमी स्वागत करतले. हांव आमचे संतोशांत कुटुंबाच्या मागान हांगासर कुटुंबाचे आनी सैरी आसात. सोगबाग 15 जणी आसाक सून ही मिसाचें बलिदान तुमचे वसत आमी भेटयलां. तुमकां तुमच्या नवी सर आसाकांक देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक जावन मिसाची प्रधान आसाक सावन सेवा जाल्ले मनादिक बाप उची डिकोस्ता कार्मेलीत मरेजा कथावेन कालचवाड्याचे प्रस्तुत बेंगळूर सेवा थंय दिवन आसात. तांचो आनी बाप सिल्वेस्टर डिकोस्ता मल्की फिरगेचे विगार कुटुंबाचे सैरे ते जावन आसात. तांकां रेस्पेक्ट तांणी केला. तांचो आमी उपकार बावुरता. आनी प्रत्येक जावन देवाच्या उतराचो नियाळ दिल्ले आसात. मनात बाप रुपेश माता रत्नपुत्राचे संपादक आनी प्रयाणाचे सांगाती क्लासमेट मोगाचे तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. सांगातच आमचे आदले आसाक आसात मनात बाप विल्सन मनात बाप फेलिक्स मोंतेरो
Jepu seminarente seva ditat and betidam bap Wilfred Gonsalves Josevas garantu tin servus tiga masat am kante bo mogache am chabirgajin tani mogachi amolle seva dila ekut macha mogam tenga sarasad tangka protek son how devi boreng goro mantau tanju save ya pu tumi secha balidan bage tilasat manadik bap Anil D'Souza disi jakutma kendra so director ani sanjuse was nivrat ya second garaso director तसेच बाप विल्सन डिसोसा सांजू सेवास गरसो व्यवस्थी करता संगतास असिस्टंट गार्डियन जाऊन ते असला या सेकंग सेवा ते दितात तांसो बाप मॅक्सिम पिंटो गुलबर्ग दिसिस तांद आयलात करमेलीत तसेच बाप जॉन बॅप्टिस्ट पिंटो गोवा जाऊन ते आयलात करमेलीत तांसो हमें उपकार बवरता मन दिक बाप जोसी लोगो राफाएल वाल्याची सूत अमेरिकान कॅनडीन सरते युनायटेड स्टेट्सान सेवा दिवन आसात रजेर आसात कुटुंबाच्या मगान ते हांगासरात तांचो हांव उपकार दवरता बाप क्लिफर्ड पिंटो बेलथांगाडी कोलिरेडी मारिस्कलाचे प्रिंसिपल तांचोय हांव उपकार दवरता बाप स्टॅनिंग वियस आमचे इस्ते हपाल वाड्याचे प्रस्तुत मडेन तयार फिरगुशे विगार तांचोय हांव उपकार दवरता बाप नेल्सन बेरिस सहायक डिरेक्टर संत अंतोनी सोआसरू तांचो आमी उपकार दवरता बाप जॉर्ज क्रास्ता एसवेडी मुल्की तांव थायल्यात तांचोय ह्या वेळा आमी उपकार दवरता तांकां शुभेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा हाची आल्तार बोपुरबायन सबयल्या कवयंतच्या दोन भयणींचो स्टेप्लोसच्या आनी संगात्यांचो आमी उपकार दवरता देव बरें करूं म्हणटा बोपुरबायन गायन केलें बद्याचें गायन पंगड अध्यक्ष अश्वद्री सिल्वा अनेक कार्यदर्शी वेलोर सोनेसो हांव उपकार दवरता तांच्या सेवेक आभार मानून देव बरें करूं म्हणटा हांगासर आसात सबार धार्मीक भयणी कुटुंबाच्या मगन कुटुंबाची आनी मोगाची ती आसात तांचो ह्या वेळा उपकार दवरून तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी हांगासर सबबार जण ह्या कुटुंबाची संगत तुमी आयलात सनवार जुल्लेवरी आयताराच्या मिसान तुमी भागीदार जाल्यात तुमकां व्हडा संख्येन ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत वॉन्ट टू गिव फ्रायन आनी एकजणी परापसत मागल्या तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा काजारी साक्रामेंत जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ बासावणी दिवन संगी रावून जावून एकामेकाक आदार काजारी साक्रामेंत जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ भासावणी दिवन संगी रावून जावून एकामेकाक आदार
जिणयेच्या पयणार म्हज्या आधार जा म्हाका भरवशा म्हज्या जिविताच्या अंधारांत उजवाड जा म्हाका चंद्रिमा म्हज्या जिणयेच्या पयणार म्हज्या आधार जा म्हाका भरवशा म्हज्या जिविताच्या अंधारांत उजवाड जा म्हाका चंद्रिमा म्हज्या जिणयेच्या कश्ट अनवार आयल्यारी धैर्यान आमी फुड करया जिणयेंत आमच्या परजळ पांकोव्या कश्ट अनवार आयल्यारी धैर्यान आमी फुड करया जिणयेंत आमच्या परजळ पांकोव्या लागी है तू लागी है मोगा तू लागी है तुझो केस मुझ्या तोंडा खेळता हा पर्याय तू लागी मोगा तू लागी तुझो श्वास मुझे नाका लागता पर्याय कंतर कितलो लागानी मैला अस्तित कोणा तरी पूण लोक पालवाना तांचो भुंयच्या